नीम काडटा पळय हय. ते कितें करतात? नीम पळोवपाक जायना अशें भुरग्यांनी एक बायलांची लोकश्रद्धा. मागीर ते निमा वेळार कितें करता, जर व्हंकलेची हें आसा, हळद आसा जाल्यार व्हंकलेक कितें करता, न्हाण येयली ती हय. हळदीसून न्हाण येयली काय मागीर कितें करता, हाडटा आनी ताका कितें करता आमी लिपयता एका रुमान कशें, आनी तेजेर एक चादर घालता. हां. चादर घालता आनी एकली बायल येवन मागीर कितें करता, एक तेजो केंस काडटा. मागीर थंयसर एक वात पेटोवन दवरता. थंय एक कितें तरी एक आमच्या पिठाचें हां. साहित्य करता अशें कितें, आनी ताका तेजेर पंटी पेटयता आनी ती घेवन मागीर नीम मागीर लास्टाक कितें करता, ती बायल मागीर व्हरता. गांवांत जरी कोणूय जरी विधवा बायल बी आसा पळय, ती येवन कितें करता, जे व्हंकलेची नाक्षी बी काडप. पूण कित्याक लागून? अशें म्हणटाले खरें पयलीं लग्नां कशीं जातालीं, 13 ते 14 वर्साचेर लग्न करतालीं न्हू पयलीं. आतां आमी ल्हान कितें आसतालीं. हय, तेन्ना कितें करताले, कितें आमी जो व्हंकल आसूं जावं न्हवऱ्याची वळख तेजे फुल्ल कपडे काडटाले आंगा वयले. हां. म्हणटा ताका तो आडस करप, म्हणजे ते पळोवंक जायना. पण आतां तशें जायना न्हू, कित्याक आतां कितें जाता, हळडीक सगळीं भुरगीं येता, ल्हान भुरगे येता, व्हडले येता. आतां तशें कपडे काडूंक शकना न्हू. एका झब्ब करून कितें भुरगे हे आमचे नीम काडटना पळयत गा, आंग तेजे व्हंकलेचे दिसतले न्हू कंप्लीट. म्हणून तो ते श्रद्धे खातीर ती कितें करताले, पयलीं कंप्लीट तेजे कपडे काडप खंय आनी ताका धांपून घालप अशें. आनी कोण गांवांतली कोण एक जाणकार आसा अशें म्हणजे विधवा बायलां, तेंच्यांनी तो हे विधी तेणी करचे अशें म्हणून.